किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचे कारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचे कारण कार्मेल किरण तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव दैवीक मिसाव हाडू बेसाव हरसिल्ले जावं ताचे पवित्र नांव हरसिल्ले जावं ताचे पवित्र नांव गावान गाव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा गावान गाव दैवीक मिसाव हाडू बेसाव हरसिल्ले जावं ताचे पवित्र नांव हरसिल्ले जावं ताचे पवित्र नांव कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचे कारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचे कारण हांव सतमंता म्हणल्यार ह्या अंक्याक तुमकां सर्वांक हांव स्वागत म्हणटा। आज आमी हांव सतमंता हाज्या निमाण्या उतरांच्या विशयांत थोडो विमर्श आमी करतले हांव आनी प्रत्येक सावन आज आमी प्रारंभ करतले हांव कातोलीक पवित्र सभेक सतमंता। हर एक जर तर एक संघटन पळोवंक गेल्यार त्या संघटना फाटल्यान एक उद्देश आसता। त्या संघटना फाटल्यान ते संघटन लोकांक सांगात हाडलो एकलो व्यक्ती आसता आनी ह्या संघटना खातीर काम करचे आनी संघटन जिवाळ दवरूंक काम करचे लोक आसतात आनी ह्या सर्वाच्या फाटल्यान तो उद्देश बरो आसा तर ते संघटन भोव बऱ्या रितीन चलता। तर क्रिस्ती पर्जा वा कातोलीक पवित्र सभा एक संघटन घे। कातोलीक पवित्र सभेचो उद्देश कितें? कातोलीक पवित्र सभा कोणें स्थापीत केल्ली? कातोलीक पवित्र सभेचो मस्तक कोण? कातोलीक पवित्र सभेक जिवाळ करची ती सकत कैंतावन येता आनी कोण जावन जाय ही कातोलीक पवित्र सभा? आमी सतमंतावन सांगता आनी ह्याच विशयांत आमी विमर्श करया। जर तर लातें भाशेंत इगर्ज मातेक सांगचो शब्द जावन आसा एक्लेसिया म्हणल्यार भावार्थांत देवा समोर आनी ह्या क्रिस्ती भावार्था खातीर सांगाता मेळिल्ली तो जमो म्हणून अर्थ जाता। त्या देखून भावार्थांत आनी क्रिस्ती भावार्था खातीर सांगाता मेळिल्ली आमी एक पर्जा वा जमो। त्या देखून इगर्ज माता सांगतना हो एक जमो भावार्था खातीर आसलो। जर तर पवित्र सभा अशें जाल्यार कोणें स्थापीत केल्ली ही खंयतावन उब जाता।
पयले सुवातेर आमी सर्वांनी समजूंक जाय पवित्र सभा उपजोवचे योजन देवा बापाचें. वेळा काळा आदींच हे योजन देवा बापाचें जावन आशिल्लें आनी त्या देखून देव बापूच हे योजन जारी करचे खातीर इस्रायल प्रजेक विंचता. इस्रायल प्रजे मरिफातो उलयता. इस्रायल प्रजेक जायते प्रावाद दिवन इस्रायल प्रजाक तयार करता आनी अख्रेक आपल्याच एका पुताक धाडून ही पवित्र सभा तो स्थापीत करता. आनी त्या देखून ह्या सगळ्या पवित्र सभेच्या फाटल्यान आसचो वा स्थापीत करूंक जावन आसलो उद्देश वा योजन देवा बापाचें. कित्याक म्हूण सांगल्यार देवपूत ह्या संवसाराक सावन घेवन आयलो. आपल्या कश्ट आनी मरणा निमती जेजू क्रिस्त देवाचो वा त्रिनादीचो दुसरो मनीस वा देवाचो पूत आमकां सावन दिता. पूण सावन दिवचें योजन जेजू क्रिस्ताचें न्ही, त्रिनादीच्या दुसऱ्या व्यक्तीचें न्ही, बगार देवा बापाचें. त्या देखून इगर्ज माता स्थापीत करचें योजन देवा बापाचेंच. तर पोरण्या सोल्ल्यांत इगर्ज माता आशिल्ली गी. इगर्ज माता उपजाल्ली कादाळा. पोरण्या सोल्ल्यांत इगर्ज माता एक सावळे रुपार आशिल्ली म्हणून आमी सांगेत. ती सावळी जावन आशिल्ली. कित्याक देव बाप ताजें योजन जारी करता आसतना इगर्ज मातेची एक पावलां, इगर्ज मातेचें तें आरंभ वा इगर्ज मातेचें फावंडेशन आमी सांगता तो तयार करूनच आसता. प्रत्येक सावन इस्रायल प्रजेक विंचून काडलीच ती एक महाविंचवणी इगर्ज माता तयार करूंक वा लोकांक क्रिस्ता थंय ओडूंक, लोकांक आपणा थंय ओडूंक तो प्रयत्न करचें तें पयलें मॅट जावन आशिल्लें. आनी त्या देखून आमी सांगता पोरण्या सोल्ल्यांत इगर्ज माता पवित्र इगर्ज सभा नातली पूण ती सावळे रितीर सावळे रुपार ती हजर आशिल्ली, अस्तित्वाक आयिल्ली जेजू क्रिस्ता वरवीं. आनी ही पवित्र सभा स्थापीत केल्ली जेजू क्रिस्तान. त्या देखून आमी उडास करूंक जाय जेजू क्रिस्तान कशी ही पवित्र सभा स्थापीत केल्ली. जेजू क्रिस्तान ही पवित्र सभा स्थापीत केल्ली ताज्या उतरांद्वारे, ताज्या करण्याद्वारे, ताज्या आजापांद्वारे, ताज्या शिकोवण्याद्वारे, ताज्या मरणा आनी जिवंतपणाद्वारे जेजू क्रिस्त पवित्र सभा स्थापीत करता. आनी त्या देखून सर्व जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचे सर्व अंग आमी घेवंक जाय. आनी ह्या सर्व विषय आमी सांगता घेवनूच आमी सांगेत जेजू क्रिस्त इगर्ज माता स्थापीत करता. केवल मरण आनी पुनः जिवंतपणांत हांव न्ही, ताज्या शिकोवण्याद्वारे. आनी ताज्या शिकोवण्याद्वारे लोकांक तो ताज्या सांगाता ओन हाडटा. आनी ताज्या आजापांद्वारे लोक ताजे थंय येता. लोक जेजू थंय भावार्थ दवरता, विश्वास दवरता. आनी कितेंगी ताज्या शिकोवण्यात आसली ती एक प्रभावीत जावची ती सकत लोकांक जेजू थंय ओडता. आनी ह्या शिकोवण्याद्वारे, ताज्या उतरांद्वारे, करण्याद्वारे, आजापांद्वारे लोक ताका सत मानता. आनी अशें जेजू क्रिस्त प्रारंभ करता सुरविल्लें तें संघटन, सुरविल्ली पवित्र सभा ताज्या आपोस्तलांक घेवन, ताजी आवय मोरयेक घेवन, थोड्या शिसांक घेवन आनी जेरुसलेमाच्यो थोड्यो स्त्रियो घेवन अशें उपजाता ती सुरविल्ली पवित्र सभा. आनी हीच सुरविल्ली पवित्र सभा विस्तारता जेजू क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत, ताज्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत. हेच ताजे शिस संवसाराच्या चारांय कुशीन वचून जेजू क्रिस्ताची शिकोवण, ताणें केल्ली आसर्यां, जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी जिवंतपण आनी साल्वासांव जोडिल्ली, साल्वासांव दिल्ली ती बरी खबर लोकांक परगट करता आसतना लोक मन परिवर्तन जावन स्वाकुशेन जेजू क्रिस्ताक देव म्हणून पातयेता. आनी अशें जेजू क्रिस्त ही पवित्र सभा स्थापन करता. आनी तशेंच सुरविल्ले हे आपोस्तल जेजू क्रिस्तान प्रारंभ केल्ली वा उपजयल्ली ही पवित्र सभा सर्वांक विस्तारतात. त्या देखून जेजू क्रिस्त जावन आसा ह्या पवित्र सभेचो स्थापक. तितल्यार पावना. हर एक संघटनाक एक जिवाळ दवरची एक सकत जाय, जिवाळ दवरची ती व्यक्तित्व जाय. तवळ मात्र हर एक
संघटन जुवाळ उरता वर्सांक गेल्यार ती जुवाळ जावन आसता. तर इगर्ज मातेक जुवाळ दवरची ती सकत खंयची? इगर्ज मातेक जुवाळ दवरची ती सकत जावं आसा पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो आमी नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता. मोरयेंत येवन आमी आयकता जेजू क्रिस्ताक मोरी जल्म दिता पवित्र आत्म्याच्या कृपेद्वारे. आनी अशें पळयत आसतना मोरयेंत पवित्र आत्मो पयलोच देव उरलो म्हणलें सत पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता. आनी होच पवित्र आत्मो आपोस्तलांचे वयर देंवता. आनी पवित्र पुस्तकांत 2 रितीची विधान आमी पळयता. एक विधान जावन आसा आपोस्तलांच्या कृत्यान बरयल्लें विधान. आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी पळयता पवित्र आत्मो उज्याच्या जिबेच्या रुपाद्वारे आपोस्तलांचेर आनी मोरयेचेर देंवता. जेजू क्रिस्त पुनरुत्थान जाल्ल्या उपरांत, स्वर्गरोहण जाल्ल्या उपरांत बियान ते वयल्या कुडांत आसल्या वेळार पवित्र आत्मो तांचेर देंवता, सकत दिता, बळ दिता. आनी त्या बळान आपोस्तल भायर येवन लोकां सांगता जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करतात. आनी आपोस्तलांचे कृत्य आमकां सांगता त्याच दीस सुरविल्ल्या दिसास केवळ दादले सारी सुमार 5000 लोक पवित्र स्थान घेता. तशेंच आमी पळोवंक गेल्यार जुवांच्या वांजेलांत इल्लेशे तफावत आमकां पळोवंक मेळटा. जुवांच्या वांजेलांत जेजू स्वर्गरोहण जावच्या आदींच जेजू दिश्टीक पडटा, पुनरुत्थान जालो जेजू दिश्टीक पडटा आनी आपल्या शिसांक सांगता घेयात पवित्र आत्म्याक, पराक्लिताक. आनी तोच जेजू क्रिस्ताचो स्वास तो तांचे वयर सोडता. आनी जुवांच्या वांजेला प्रमाणे पवित्र आत्मो तो वळ ताच्या शिसांक लागता. कितेंय जावं दी पवित्र आत्मो जेजूच्या शिसां वयर देवल्या वेळार ते प्रबालीत जातात. तो वळ तांकां धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, गटाय मेळटा. आनी होच पवित्र आत्मो इगर्ज मातेक बळ दिता, जीव दिता आनी इगर्ज माता जिवाळ दवरूंक शकता. कशें जावन आसा पवित्र सभा जिवाळ उरता. पवित्र आत्मो आपल्या देण्याद्वारे हीच पवित्र सभेक जिवाळ दवरता. पवित्र आत्म्याची देणी सभार आसा, पवित्र आत्म्याची कृपे सभार आसा. आनी ह्या देण्याद्वारे कृपेद्वारे पवित्र सभा जिवाळ दवरता. आनी प्रत्येक जावन हर एकलो इगर्ज मातेच्या माणयाऱ्यांक पवित्र सभेचे वा पवित्र आत्म्याचे देणे तो दिता. पवित्र तो करता आनी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक तो मागता. आनी ह्या निमती पवित्र सभा आज म्हणसर जिवाळ उरता. आनी अशें देवाचें योजन पवित्र सभा रुता करचे ते क्रिस्ताद्वारे स्थापीत जाता आनी उपरांत पवित्र आत्म्याद्वारे ते गटाय दिता आनी जिवाळ दवरता. आनी अशें पवित्र सभा त्रिंदादीच्या मिस्तेरा काल हाजीर जाता. आनी ह्या पवित्र सभेंत केवळ त्रिंदाद न्हय, आमी सर्व आसा. जो कोण पवित्र स्थान घेता त्रिंदादीच्या नांवार आनी आपलो भावार्थ उसारता तो ह्या पवित्र सभेचो सांदो. आनी अशें आमी सर्व सांगाता घेवन एक पवित्र सभा जाता. आनी ह्या पवित्र सभेचे पवित्र सभा जिवाळ दवरचें काम आम्हा सर्वांचें. कित्याक क्रिस्ताद्वारे होच पवित्र आत्म्याचे बळ आमी घेता आनी आमी सर्व जावंक पावता जेजू क्रिस्ताचें टेंपल. आनी अशें पवित्र सभा वाडटा, सडटा आनी फुलता. तर पवित्र सभा खंयसर हजर आसा? केवळ ह्या संवसारार गी वा दुसरे कडेन खंय पवित्र सभा आसा गी? पवित्र सभा आमी सांगतना दिसची समाज आनी ना दिसची समाज अशें 2 विंगडन आमी करूंक जाय. पवित्र सभा आमी सांगल्यार दिसची समाज म्हळ्यार दिसचो संवसार. हो संवसार, ह्या संवसारांत आसली सर्व क्रिस्ती लोक पवित्र सभेचो अंग, दिसची समाज. त्या देखून पवित्र स्थान घेतले आमी सर्व पवित्र सभेचे सांदे. आनी ना दिसची समाज खंयची? हाच्या आदी मरण पावून
आणि देवा ते एक साली ती सर्व सांता भोगतो जावं पुरो आमचे पुर्वज मरच्या आदींच बऱ्या मोनान बऱ्या काळजान पाताक नासतना वा पातकांच्या बॉक्साणे मागून मरण पावली देवा ते एक जाल्ली ही सर्व पवित्र सभेचे सांदे त्या देखून पवित्र सभा सांगताना ह्या संसारी आणि सरगार असले सर्व जण पवित्र सभेचे सांदे जातात तर आम्ही विचारूंक जाय आपोस्तल पवित्र सभेचे सांदे गी ते मरण पावलेत वय ते पवित्र सभेचे सांदे आमचे पुर्वज जावं पुरो आमची वडिलां जावं पुरो आमची आवय बापाय मरण पावली आणि देवा ते आसतानी विलीन जाल्यान म्हणून आमी पातयेत ती पवित्र सभेचे सांदे गी वय ती पवित्र सभेचे सांदे आणि आमी हांगासर आसची पवित्र सभेचे सांदे त्या देखून पवित्र सभा सांगताना ह्या संसारांत असलो लोक मात्र नाही ह्या संसारांत असले लायक मात्र नाही ह्या संसारांत असले युगोरच्यो मात्र नाही ह्या संसारांत असले याजाक मात्र नाही ह्या संसारांत असले धर्मयण्यो मात्र नाही पवित्रान घेतले सर्व आम्ही लोक मात्र नाही बगार सरगारा जांती देवाच्या समोर असचे ते सर्व लोक मरण पावन त्या संतोषांत असचे सर्व लोक देवा भुजीर असचे सर्व लोक इगर्ज मातेचे सांदे त्या देखून इगर्ज माता सांगताना संसारी आणि सरगार दोना कडेन असचे सांदे सांगता कुडसून आम्ही सांगता इगर्ज मातेचे सांदे आणि अशे इगर्ज माता एक सांग पावता तर इगर्ज मातेचो उद्देश कित्या खातीर इगर्ज माता स्थापीत जाल्या इगर्ज मातेचो पयलो उद्देश जावन आसा संसाराक सोडवण दिवचो सर्व लोकांक जाती कातीच्यांक संसारांत असल्या हर एक लोकांक त्या जेजू क्रिस्ताचो शुभ संदेश पसारूंक आनी जेजू क्रिस्तान कुर्सार जोडून दिल्लें तें साल्वासांव हर एक लोकांक घेयचे म्हणलो उद्देशांत प्रारंभ जाता ही पवित्र सभा त्या देखून हाजो मुख्य उद्देश जावन आसा साल्वासांव दिवचो त्या साल्वासांवांत वांटेरी करचो उद्देश त्या देखून जायते पावटी आमी चुकोवन पडटा आनी आमी चिंता इगर्ज माताम सांगल्यार आमची बिल्डिंगां इगर्ज माताम सांगल्यार आमची जायती दुसरी सेवा ती आमी करची बरी सेवा इगर्ज माता करनासा जावं पुरो हॉस्पिटलांनी जावं पुरो जैलांनी जावं पुरो लोकांक दुबळ्यांक जावं पुरो कश्टाचार लोकांक कुमो करची ती सर्व सेवा इगर्ज माता जायत्या रितीनी तरावळ रितीनी सर्व लोकांक पावता ह्या यात्रेक पयणात असल्या सर्व लोकांक इगर्ज माता एक कुमकेचो हात दिता पूण जाल्यारय इगर्ज मातेचो मेन उद्देश जावन आसा मुख्य उद्देश जावन आसा लोकांक साल्वासांव दिवचो त्या देखून हर एक क्रिस्ती लोकांक आपण जावन आसा बाप्तिस्म घेवन असल्या सर्व लोकांक आपण जावन आसा मिसांव वावर करूंक जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगटूंक जेजू क्रिस्ताची जिणी परगटूंक आनी होच संदेश लोकांक दिवन तांच्या बावार्थाद्वारे देवा सांगाता एक जावन आनी साल्वासांव तांणी घेवचे म्हणल्यार उद्देश जावन आसा ह्या पवित्र सभेचो आनी तशेंच जायती कामां इगर्ज माता करनासा जायती योजना इगर्ज माता मांडून हाडटा केवल जेजू क्रिस्ताचे साल्वासांव लोकांक दिवचे खातीर मात्र न्ही हर एकलो मनीस पवित्र जावन आसा हर एकलो मनीस त्याच देवाचें रूपणें जावन आसा आनी ह्याच देवाचें रूपणें घेवन आसलो हर एकलो व्यक्ती जावन आसा भोव प्रमुख आनी ह्या व्यक्तीक स्पंदन करूंक ह्या व्यक्तींक मेळोवंक जायत्या रितीन पवित्र सभा सेवा करता आनी त्या निमती पवित्र सभा आज म्हणसर जिवाळ उरता आनी अशें जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार ह्याच क्रिस्ती परजेक स्थापीत केल्लो आदार दिल्लो आनी हीच पवित्र सभा वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणलें जावन आसा आमचें मागणें कार्मेलीत फ्राद जेजू बाळकाचें पुण्यक्षेत्र बेकारनाकाटे सर्वांनी तुमकां करचो नमान देव बरो दीस दिवं
आमचेर गाल वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ दवर बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ दवर Jesu barka namatuka Jesu barka menentuka bersama cergal wale kurbeza ingin tuja sada samandava bersama cergal wale kurbeza ingin tuja sada samandava संसारी मुनशारूप घेतली मोरयेद्वारी पातकान बुडलेल्या तुझे परजे उदेव नायलोय तूं सूर्या परी देवपण सांडून आयलोय ह्या संसारी मुनशारूप घेतली मोरयेद्वारी पातकान बुडलेल्या तुझे परजे